हाय गाइस, कशें आहाय तुम सगलीं? सोचमता तुम सगलीं बरें आसता म्हूण तर हांवूय बरो आहा. चाव बीन पिलीं कितें? आनी आतां आयची रेसिपी सांगू तुमकां. आज आमी कस्टर्ड आनी जेली कोताय स्वीट. तें खावपाकूय बरें लागोना. फ्रुट्स बीन कस्टर्डां बरीं घाल जाल्यार म्हळ्यार मात बेश्टे फ्रुट्स घालचीनाय तुमकां. आनी एक भाशेन फ्रूट दाखयताय आमी. तीं घातोलीं आनी आतां मुकेशागे पोसऱ्याक पॅकीट हाडूं वयता आनी तें हाड म्हणटरी मागीर मेळटा. हाय मुकेश. आंबी वयताय. थिंगा चिकन बीन सगळे मेळटा. फ्रोझन आयटम्स बीन आलू पराठा मागीर चिकन फिंगर चीज बॉल बीन सगळे मेळटा. मामा हांचे बाय सगळे मेळटा. केन्ना तूं वचूं जाता. कोलवा आहा ते दाखयत तुमकां. पाऊल आनी आपोलो सायडीन आहा ते अंबिका फ्रेश हॅप्पी लाईफ सुपर स्टोर बीन आहा थिंगा. यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही? सजमता तुम सगळीं बरी आहाय म्हण आनी आमी आहाय बरी. सो आयज आमी रेसिपी कोताय कस्टर्ड करपाचे. वनिला फ्लेवर कस्टर्ड आनी जेली करपाक रेसिपी. सो हांव तुमकां दाखयता आमी कस्टर्ड कितको कोताय तें. कस्टर्ड करपाक आमी 1 लिटर दूध घेयलां. म्हणजे अमूल पॅकेट घेयला हाफ लिटराची. आनी 7 कुलेर साखर घेयल्या. थोड्योश्यो काजू बी घेयल्याय आनी हेचो फ्रूट कॉकटेल्स घेयला. तें घातले फ्रुट्स. हांव पयलीं कस्टर्ड कोतोलें आनी मागीर फ्रिजीन दोन येदोना तोंड जालें म्हणटा मागीर तें फ्रुट्स घातोलें. हितू उदो आसत तें घालप ना. हालीं फ्रुट्सूय घालपाचें. उदो भायर मारपाचें. कस्टर्ड करपा आनी दवरल्या गॅसीचेर. आनी आतां हेचें थोडेंशें दूद ग्लासान घाता. दूद घेयला तो पावडर कस्टर्ड पावडर हितून घालून फिरोवपा जाय म्हूण. आनी आतां हें दूद आण्यांक घाता. दुसरें पॅकेट घाता. दूद दवरलां जावपाक तितून साखर घाता. 7 कुलेर घेयलो ती. आनी काजू बी घाता दुदाकूच. तो मातशें शिजोवंक जाय न्हू तेका लागून. आनी मातशें चाळपा जाय. दुदा हरकोत काडपा जाय.
तितून आतां कस्टर्ड पीठ घालता तें दूद कांडवलो तितून कस्टर्ड पावडर आनी तो आतां बरो करून मिक्स करूं जाय गुडी बी दवरूं जायना बरें मिक्सिंग करून सारकें करपा जाय दुदा हरकोत येयलो आनी आतां स्लोली तें कस्टर्डाक हें केलो तो पीठ हिरोयलो आनी तो घाता आनी चाळीत रावपा जाय फकत येवपासून मुगे आतां कस्टर्ड रेडी जालें ते काजू बी घायले आनी आतां हें निवलें म्हणटकूच मागीर तें फ्रिजीन दवरतलें आनी तें फ्रुट्स दाखयलो न्हू तुमकां फ्रूट कॉकटेल तें घातलें आनी आतां जेली करता जेलीची रेसिपी तुमकां दाखयता आनी मागीर तुमकां एबना टेस्ट करून सांगतलो केस जाल तें जेली आनी कस्टर्ड जेली रेसबेरी फ्लेवर सो आतां ती जेली करता आड्या हांवें हाफ लिटर उदक घायलां तें आतां गॅसीचेर दवरता गॅस ऑन करता आनी तितून न्हू रेसबेरी जेली भितर आनी एक सॅसीट आहलें चोय सो हांव ती दोनीय घाता उदकां आनी तें अशें चाळीत रावपा जाय तें काय बरो कलर येयला रेड कलर येयला बरें दाट जावपाचें मातशें सारपाचें फरकत येवपाचें फकत मागीर तें निवळ मागीर फ्रिजीन दवरपाचें मागीर तें सेट जालें तो खावपाची कस्टर्डा बारा रेडी जाली आनी तेका बरो कलरूय येयला आतां हांव गॅस बंद करता आनी मागीर ती तोंड जाल सोय कस्टर्ड बरो फ्रिजीन दवरून दाटूय केला बरो आनी आतां तो फ्रूट कॉकटेल आहा न्हू तेचें उदक भायर मारला आनी ती सगळीं फ्रुट्स तितून घायले आनी आतां तेका बरें करून मिक्स करता आतां तेका बरें करून मिक्स करपा जाय बरें करून मिक्स करपाचें आतां तेका बरें करून मिक्स करता आनी मागीर दाखयता आमगे जेली जाली आनी कस्टर्डूय बरो मिक्स करून जालो चोय जेली बरी फ्रीज जाल्या गायस चोय कस्टर्ड आनी जेली आतां हांव ती टेस्ट करून सांगता टेस्ट जाली गायस बरी आहा थोंड थोंड आनी फ्रुट्स दाखयल्याय न्हू ती तूं वाडे आनी घालाय ती बरी लागताय तुम्ही ती फ्रुट्स घालाय आनी ट्राय कराय बेश्टे मार्केटीन हाडून फ्रूट घालताय न्हू तुमी कितल्याक पडटे मातशें हें सवाय आहा तेका लागून इच घालाय आनी सांगाय मागीर कमेंटाक केस लागल तें कराय आनी आतां हांव सगळें फिनीश करता थँक्स फॉर वॉचिंग गायज बाय बाय टेक केअर आनी व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक करपा विसरो नाकाय आनी फ्रेंड्सा बारा शेअर कराय आनी कमेंट करून सांगाय व्हिडिओ कैसे चलतो